सां पावलान कोरिनगारांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वासाप. आजून जाल्यारय मोयजेच्या पुस्तकांतलें वाचतना तांचे मोतीचेर तुवाल्याचें दांपान पडटा. पूण सोम्यांतय फाटीं परतल्ल्या वेळार ते दांपान पडून वेता. हो सोमी म्हणल्यार आत्मो आनी जंय सोम्याचो आत्मो आसा थंय स्वातंत्र्य आसा. उक्त्या मुखामळान सोम्यांची महिमा प्रतिबिंबीत करता ते आरशे आमी सोम्यांचे महिमेन चड आनी चड परजळटा आनी ताच्या सारक्याची जावन रुपांतर जाता. आत्मो जावन आसलेल्या सोम्यांचेंच काम हें. हें मन्यारपण देवान आपले दयेन आमच्या आदीन केला देखून आमकां आपादायर भोगना. आमी परगट करता ती सुवार्ता थोड्यांक दंपलेली आसा जाल्यार नासाचे वाटेक लागलेल्यांक मात्र ती दंपलेली आसा. सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळयना ये म्हूण ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्यात. हाचे वरवीं देवाचेंच सारकें जावन आसलेल्या क्रिस्ताची महिमा सुवार्थेच्या परजळान परगट जाल्ली पळोवंक ते शकनात. आमी परगट करता ते आमचेच विशांत न्हय बगर जेजू क्रिस्तूच आमचो सोमी म्हूण आमी परगट करता आनी जेजू खातीर आमी तुमचे सेवक म्हूण सांगीत वेता. कित्याक अंतकरांत उजवाड जावं म्हणल्या देवान जेजू क्रिस्ताच्या मुखामळार परजळटा ते देवाचे महिमेची वळख आमकां मेळच्याक आपलो उजवाड आमच्या काळजांनी फांकासो केला. देवाचे उतार हें. सां मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. देखून हांव तुमकां सांगतां, शास्त्री आनी फारिजेवांचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले करीत तुमी सर्गींच्या राज्यांत रिगची नात. आमच्या पुर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां, जे विशीं मारी नाका, जो कोण जे विशीं मारता ताका निती सभेचे झडतेक उबो करी जाय. पूण हांव तुमकां सांगतां, जो कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता ताका निती सभे मुखार हाडी जाय आनी जो कोण आपल्या भावाक अरे पेद्दा म्हणटा ताका सानेद्रीन सभे मुखार हाडी जाय आनी जो कोण ताका अरे पिश्या म्हणटा ताणें यमकोडाच्या उज्यांत लासा जाय. देखून तूं वेदी मुखार तुजी खाणीक भेटोवंक वेताना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हूण तुका उगडास येत तर ती तुजी खाणीक थंयच वेदी मुखार सोडू. पयले वच आनी तुज्या भावा कडेन राजी जा, उपरांत फाटीं येवन तुजी खाणीक भेटय. तूं आनी तुजो वादी कोर्तीचे वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जा, नाजाल्यार वादी तुका निती करता आदीन करीत आनी निती करत तुका पाऱ्यांच्या हातांत दीत आनी तुका बंदेंत घालतीत. सतच हांव तुका सांगता, पयशाक पयसो फारीक करीसर थंयसो तूं भायर सरचो नाय. देवाचे उतार हें.